ज्या फार्मर्सांक डिफिकल्टी आसा नेरूल सायटीक तर तेंच्यांनी आमदाराक येवन मेळचें. तशेंच सोशल वर्कर्स जे आसता आपली पॉलिटिकल पोळी भाजपा खातीर असल्या प्रकरणांनी पडटा अशें म्हटलें. तशेंच सालिगांवचो जो रोड आसा जाता तितक्या बेगीन जातलो अशें आमदार केदार नायक सालिगांवचो म्हणटा. तुमी पळया. सर, नेरूल फार्मर्स जे आसा ते म्हणटा की तांकां फ्री सर्वीस मेळना कंपेर्ड टू कन्सल्ट एक सेपरेट एमएलए आहा कलंगूटचो हय मायकल लोबोकय तांकां फ्री सर्वीस दिता तेंच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन. हय फ्री सर्वीस म्हणजे म्हाका म्हाज्या हिसपान तूं फर्टिलायझर बीन ते डिस्ट्रिब्यूट करता पळय ते म्हणटा आसतले. आमच्या पंचायतींनी न्ही किलेन पंचायत हे फ्री डिस्ट्रिब्युशन करता. सो उरलेल्यो आमच्यो पंचायती आसा हांवें तांकां सदांच सांगलां की कितें कोणाक खरंच गरज आसा जाल्यार म्हाका सांगचें. हांव तेंचे कडेन फर्टिलायझर मॅन्युअर तांकां कितें जाय तें हांव तेंचे कडेन पावोवन करता म्हणून. तर तुमकां कोणें तुमचे कडेन कोण पावल्या कोण उलयल्या आनी तांकां जर जाय तेंच्यांनी अवश्य म्हाका सांगचें की तेंचे कडेन जर जायना शेत करपाक लागून तांकां अशें म्हणजे बर्डन कशें आसा ओवर रेट चड आसा जाल्यार हांव 100% रेडी आसा हांकां हेल्प करपाक. तांकां जाय तेंच्यांनी अवश्य म्हाका सांगचें. हांव तेंचे कडेन फर्टिलायझर मॅन्युअर कितें आसा तें हांव पावयता तांकां. सर, ते फार्मर्स ब्लेम करता पंचायतीक. पंचायत खंय जो एमएलए कन्सर्न म्हणजे केदार नायक जावन तुमी आसा, तुमी जी फॅसिलिटी प्रोवायड करता ती पंचायत आडोवन दवरता आनी पंचायत फार्मर्सांक दिना अशें सुद्दां म्हणटा ते. ना अशें कांय ना. म्हणजे एग्रीकल्चराक कितें स्किमी आसा न्ही, एग्रीकल्चरल स्किमी थ्रू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान येता. म्हणजे कितें आसा तांकां सबसिडी मेळटा तांकां. सबसिडायज ते हार्वेस्टिंग मशीन मेळटा तांकां. फर्टिलायझर मॅन्युअर जें आसता, बियाणें जें आसता हें सबसिडायज रेटीन तांकां मेळिल्लें आसा. तर पंचायत मेजर रोल कांय प्ले करना. पूण तांकां जर जाय जाल्यार हांव तुवें निल्ला गांवचें म्हटलें. निल्ला गांवच्या शेतकारां कडेन हांव फुडल्या 8 दिसां भितर एक मिटींग कॉल आउट करता. आनी तांकां कितें म्हणजे तेंचे कितें डिमांड आसा तेंच्यांनी म्हाका सांगूनी. म्हणजे म्हजे कडेन केन्नाच पावूंक ना पूण तुमच्या मार्फतांतल्यान हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा की तुज्या मार्फतांतल्यान म्हाका एक कळ्यो तरी गजाली की कोणाक तरी खंय कितें कमी पडटा. हांव डेफिनेटली तांकां ह्या विकानूच मिटींग तेंची कॉल आउट करता. आनी तेंचें कितें डिमांड आसा तेंच्यांनी मांडुनी. म्हाजे कडेन जाता इतलें हांव तांकां हेल्प करपाक ट्राय करता. सर, जेन्ना नेरूल वाठारांत जी शॉपां डेमोलिश करतालीं आनी तेच्या फाटल्यान जे हॉटेल्स आसले त्या हॉटेलान खंय एमएलएचो हात आहा अशें लोकल्स म्हणटा आनी मुद्दम डेमोलिशन केलां अशें सुद्दां प्रेसां मदीं म्हटलें. ना ते तुमी ते कशें प्रेस पळयता? भाव तुमकां सगळें म्हणजे डिटेल खबर आसपाक जाय. कित्याक डेमोलिश जालें, खंयच्यान डेमोलिश जालें. आतां पॉलिटिशियन थंयसर एक सोशल वर्कर आयलोलो तर तेणी तशें म्हटलें. ना तेच म्हणटा. हांवें आतां तुमकां म्हणटा आसतना आपले पॉलिटिकल पोळी जी आसा ते भाजपाक लागून त्या टायमार थंय पावतात आनी ते मागीर नाच जातात. हें पयलां आसतलें. आनीक दिसना ना तुका. ते गेले आतां. सो तुमी प्रेस भाव तुमी एड्युकेटेड सगळे. सो कित्याक लागून डिमॉलिश जाला, कितें जाला, खंयच्यान कितें ऑर्डर आयल्या हें म्हाज्याकून चड तुमकां खबर आसा. हायकोर्ट मॅटर तें. म्हणजे केन्नाय खंयच्याय हितून कोण आयलो आनी तें कितें डिमॉलिश करपाक लागून तें तशें जावंक शकना. सारकें उलयता न्ही हांव. म्हणजे कोणूय आयलो आनी फाल्यां डिमॉलिश केलें अशें जावंक शकना. ताका कितें तरी बेज आसपाक जाय. ताका कितें तरी ऑर्डर आसपाक जाय. सो ही ऑर्डर हायकोर्टांतल्यान आयिल्ली आसा आनी आमी तें ट्राय केलें बरोबर. तेजे स्थायीक गाडेकार आसा तांकां घेवन हांव सीएमा कडेन वचून आमी ट्राय केली ती फुडें डिले करपाक. एक सोल्युशन कितें काडपाक लागून. ताका सोल्युशन मागीर फुडें वचून येवंक ना. आमी तांकां सांगलेलें की एक सायडीन जर आमी गाडे जर घालूंक जातले आनी ते 25 मिटराचे जर भायर आसा जाल्यार आमकां ते थोडे सेव करूंक मेळटले म्हणून. तरी तेजेर फुडें उपाय काडून विचार करून कितें हांवें आतां सांगलां तशें कितें विचार करून कितें जर सोल्युशन येता ताका जाल्यार तें आमी अवश्य काडटले. पूण येते कोण कितें म्हणटा खंयच्या हॉटेलाक लागून खंयच्या हेका लागून तशें केन्नाच आसना. कित्याक हे डिमॉलिशन आनी हें आसा पळय तें म्हाका दिसता खूब टायम जालो पयलींच्यान तें हायकोर्टान चालू आसा आनी फायनली आतां जजमेंट आयिल्लें आसा. लास्ट टायम जे डेमोलिशन थंय आलेलें ते तुमीच स्टॉप केलें हय डेफिनेट. आनी कितें इन्स्ट्रक्शन त्या टायमार तेन्ना आमी बायट दिल्या ती पयली आसतली की आमी हं. तेन्ना डिमॉलिशन स्टॉप करून आमी रिक्वेस्ट केल्ली की आमी जाता जाल्यार ह्या कित्याक ते गाडे जेन्ना आसा भितर तेंचे फ्रीज आसले, तेंचे सगळे मिक्सर आनी कितें व्हॅल्युएबल्स कितें आशिल्लें ते आयले आनी ते मोडून जेन्ना जेसीबी उडयता ते गाडो वता तो वता पोट वता तेच्या बरोबर तेंची मेहनताची घामा कश्टाची ते फ्रीज ते कितें मिक्सर ते कितें शोकेसी भितर आहा त्यो नाशाडी जावन वता. सो आमी तेन्ना हांकां रिक्वेस्ट केल्लें की आमकां थोडो टायम दिया. आमी थंयच्यान तें सामान काडटा म्हणून. तेन्ना हांवें बायट दिलेली आसता तेजी तुमी पयली आसतली. हय. तर तेन्ना म्हणजे आमची व्हॉलंटरिली आमी जाता तितलें आमी भितरलें सामान व्हॅल्युएबल्स कितें आहा तें काडटा. कित्याक कितें जाता मागीर ते काडून मागीर एटलीस्ट डिमॉलिश केलें लोकांक तरी ते थोडे त्रास म्हणजे पयशांनी थोडे लॉस आहा पळय ते कमी जातले. सो हेका लागून आमी लास्ट टायम तांकां रिक्वेस्ट केली. सर, म्हजो लास्ट क्वेश्चन. सालिगांव वाठारांतलो जो रोड आसा
आनी तो इलेक्ट्रीक केबला खातीर खणलेलो ते केन्ना पर्यंत रिपेर जावंक शकता बीन असो? हांवें आत्तां तुमकां मेन्शन केलां तें, हं, की तो रोड ऑलरेडी अप्रूव्ड आसा. हं, पावसाच्या पयलीं 100% कंप्लीट जातलो. कितें आसा जाणा ते ट्रेंच मारली काय ना, ट्रेंच मारली आनी थंय हॉट मिक्स एकूच दिसान केलो, तुमी उरलेल्या रोडान पळय, तेका सिंक जाता रोड तो आनी तेका खंयी पडटा. सो तेका लागून तें हें करून थोडे दीस उदक सोडचें पडटा. सो आतां कंटिन्युअसली आमी तें हें करून थंय टँकरान उदक सोडटा. माती सेटल जाली काय तेच्या वयर आमी ते मागीर लॉबार हें घालून मेटल खडी आमी म्हणटा, ते घालून मागीर तो रोल करपाचो आसता. सो तेका लागून थोडे दीस रावल्या. तशेंच सायमल्टेनियसली वॉटर पायपलायन थंय येता. सो ती 2-3 दिसा भितर चालू जातली. दोन्ही कामां वांगडाच करूंक मेळनाशिल्लीं. 2-2 जेसीबी वांगडा घालूंक मेळना. सो एक कंप्लीट केल्यार एक 8 दिसा भितर तें कंप्लीट जावन म्हणजे बिफोर मॉन्सून तो रोड टोटल हॉट मिक्स जाता.